behind. Looking forward into the light. I found you. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र नावी आमेन. पवित्र न्याये देवो आणि वांगय सर्गिता उजवाडाचे तुझे की येतो बापा दुप्यांच्या येतो दाता देण्याच्या या कुटुंबाचो संदूक सेल्ड्रन लग्न बे स्वीकार करूंक देव तेंपलाक वेचे खातीर हांगासर आयतो जाला आसता ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देव बापाची ससाई मागया. सर्वेस्परा देवा, आज आमचो भाव सेल्ड्रन भयण जेनिफर संगी लग्न बेसांत एकवटून ह्या घरांत हांव भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर बेसांव वत. एकोडो जावन भायर सरून बेसो हो आमचो भाव सेल्ड्रन जिने संगतीन भयण जेनिफरा संगी परत हे घर प्रवेश जात आसतना सुफळ लग्नाची वीत बांदूंक गरजस्ती करपाक तांकां दी. त्या मुखार आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सदां सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमची सुखलेला बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवन दिनाका उमरडे आमकां निवाड. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमे तुजे सदां दान पवित्र सरले आमच्या गचाल मागत आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमची सुखलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवन दिनाका आमकां निवाड. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमे तुजे सदां स्त्रियांनी तुझे आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे दिसो भाग्यवती मरिये शिवाय मरणाच्या वेळे आमेन. महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र सुस्नासो विषय होती तांकां येसुया आनी निरंतर प्रकाशांचेर पंपवली समाधानांतून सोदनो विषय होती. मोरये मायची ससाई मागून आमी सांगता म्हणया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सरी बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सशीर येता विणान वारान सुखां दुखान माय तुजो आदार मागता. विणान वारान सुखां
बघेन तुझे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Worthy is your name. Worthy is your In the silence of the night, I hear your heart call. Like the whispers of a dream, we've built it all. Underneath the starry sky, we find our way. In the softest touch, the world fades away. Your smile is the only light I need. A heartbeat shared, a love so free.
Every breath I take with you. In every moment, I'm lost in you. Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you, forever mine. When the world is spinning fast, I'll hold you near. In your voice I hear the song I need to hear. Like the ocean meets the shore, we'll never part. You've been the rhythm of my heart. Every glance we share, a secret we keep. In the warmth of your love, I'll always sleep. A promise whispered soft, it's only true. In every moment, I'm living you. Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you, forever mine. When the sky is dark and the stars won't shine, I'll hold your hand and make the world divine. In the quiet of the night, it's only you and me. Every moment with you is where I want to be. Every moment with you feels like a lifetime. In your arms I'm home, in your eyes I shine. Through the storms, through the rain, we'll be fine. Every moment with you, forever mine. Every moment with you, forever mine. Every moment with you. भगवंती कृपेने गुरुवेद आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या बुडव्यांमध्ये बरी खबर अडली आणि पवित्र आत्म्यावरील गरबे समावले. नमान बरे कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्री अमितेतून सुदेवन सुदेव पोळ तुझे कशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये माफी आरती विनंती कर राधा आणि आपले सुमेचे साकर नमान बरे कृपेन बरले समी तुझे संगता स्त्री अमितेतून सुदेवन सुदेव पोळ तुझे कशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये माफी आरती विनंती कर राधा आणि देवाचं पूत मुनीस सर्व नमान मरिये कृपेन भरले मी तुझे संगता स्त्री अमितेतून सुदेव आणि सुदेव पोळ तुझे खुशीचे जेजू भगवंती मरिये भगवंती देवाची मायापासून नाती कर महिमा पान पुतान पवित्र महिमा पान पुतान पवित्र महिमा पान पुतान पवित्र देवा गेल्या बुडव्या कृष्ण सोविषय समाधानाचे विषय दिला आमेन. एक आमच्या एक नमान म्हणजे एकानंद बापा अंगाचं जेणे परसो लढ्याच्या आत्म्यापासत आम्ही मागता ताका कृष्णाचो विषय दी म्हूण आमी मागता आमच्या पासकींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तेची संवसारांत आमचो दिसपट्टो कृपेन बरयले सुमी तुजे संगता स्त्री आमी तेतून सुदेव आनी सुदेव पोळ तुजे खुशीचे जेजू महिमा पान पुतान पवित्र
पैक नमान मेरेकनान बापा सगळ्या सर्व आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक तांकां सशनाचो विशय मागता सशनाचो विशय दी तांकां हे सुम्या आनी निरंतर प्रकाशाचे भगवती समाधानांत विशय दिता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयत जावं तुजें राज जावं खंय येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं नमान मरे कृपेन बरयल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सुदेव फळ तुजे खुशीचें जेजू महिमा पान पुतान पवित्रात्म्या एक आमच्या एक नमान मरे कनन बापा आज जेनिफरचे जेनिफर आनी शर्रान तांचे लग्नाचे लग्नाचो दीस आज आराम करता आसतना तांकां तूं बरी भलायकी बरी भलायकी तांकां दी म्हूण मागता तशेंच तांचें काजाराचें जिवीत सुख संतोशान बरोवन दी म्हूण आमी मागता आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पयत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत नमान मरे कृपेन बरयल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सुदेव फळ तुजे खुशीचें जेजू महिमा पान पुतान पवित्रात्म्या मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी पोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान मारान सुखान दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान मारान सुखान दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी पोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं जेजूच्या पोवी काळजा भुरग्यांक तुज्या आशिर्वाद तुजो मोगाड पुत्राचो वेन आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां तुसाची परवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमीन. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Feel not I have
flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I have called you by name. I have carved out your name. I will not forget you nor forsake you. Fear not, I have redeemed you, redeemed you, redeemed you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. They say that you know and you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitation never helps. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. One smile, one kiss, two lonely hearts is all that I need now, baby. You're on my mind every night, every day. Good vibrations getting loud. How could this mean anything, anything else? Well, all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me that's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. Oh, I think they call this love. What could this be between you and me? Oh, all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call, oh I think they call, oh I think they call this love, this love. शेल्ड्रन आणि जेनिफर तुम्ही दोन खूप मोठा महिला आहे
आणि आज देवमंदिरामुखार एक कुटुंबानं तुम्ही लग्नाचो बेस तुम्ही लग्न तुमचे आवड पळय मोगाची सही जरी बरं आसात तुमकां बरें मागून तशें या बरें आसात तुमच्या देवान तुमच्या पुतणांक देवाचो मोग दिला आनी तसो मोग तुमच्या पुतणांक भरला तसो मोग तुमी एकामेका वांटून मेळ्ळी आनी एकामेका दिसान पवित्र सक्रमेंट घेवन लग्नाचो बेस करून ते बरें अलंकारीत कुटुंबान तुमी बसयला देवाच्या आशिर्वादान तुम्ही मागोवंक गेल्या देव मंदिरामुखार आसा तुमकां आमी सगळ्यांना सगळ्यात हजर असले आसात तुमची मोगाची पुतणाची सगळी मोगाची तुमकां हार्दिक स्वागत करता तुमच्या प्रमाण बापाच्या भूमुखाला सगळीच्या रस्त्याला दयाळा तुझे समोर आल्या या देवानं आमकां समर्पून तुझ्या पायांतळा बापा आमच्या भूमुखाला सगळीच्या रस्त्याला दयाळा तुझे समोर आल्या या देवानं आमकां समर्पून तुझ्या पायांतळा संतोषान तुमी भेटयता कोंकणी नवऱ्या संगी गायता त्रिएक देवा तुका दिवसता बसून तुझी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्तय सॅल्ड्रन आणि जेनिफा आणि मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आज सॅल्ड्रन आणि जेनिफराच्या जिवितांत एक वर्तो दीस देवा मुखार तुम्ही समर्पण करून घेतात तुमच्या जिविताचें समर्पण तुम्ही एकामेकाक सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत मोग करतल्यात विश्वासे रावतल्यात आनी एकामेकाक तुम्ही मान दितल्यात म्हणून भास दितात कुटुंबा जिविताक तुम्ही सुरवात करतात तुमच्या लांब लग्नाचें पयन आल्तारे मुखार तो सुरवात जाता देवा मुखार तुम्ही आसात देव तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत हजर आसून तो तुमकां आशिर्वाद दिता काननगरी लग्नाच्या माटवांत सोमी हजर आसलो आनी तांचें लग्नाचें जिवीत सफळ जालें तशेंच तुमच्या सगळ्या लग्नाच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव हजर आसूं दी आनी सर्वेस्पर देवाच्या आदारान सुरवात करचें हें लग्नाचें जिवीत सफळ जावं दी भुरग्यां बाळांनी भरलेलें दादोसकायेचें संतोशाचें कुटुंबाचें जिवीत तुमकां फावो जावं दी म्हणून आमी सर्व याजक भाव भयणी तुमच्या खातीर मागता हे बलिदान योग्य रितीन भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया देवा मुखार बोगसाणें मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध या पसोत भगवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो So
देवा उंचती आणि शांती बऱ्या मोलाच्या उंचा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्विचाराया सर्वोद्वेगा देवा बाबा आम्ही तुका वाकता आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका महिमा दिता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका दिवासता सुमिया एकल्यास जनी पुत्रा जेसू ख्रिस्ता सुमिया देवा देवाची शिणे बापाच्या पुत्रा तू संसाराची पाप काढताय आमची पापूत तू संसाराची पाप काढताय आमची मागणी ऐकून घे तू बापाच्या तुझ्या पोचलाय आमची पापूत त्या पवित्र सागाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता you close the holy you close the soul you close the hope प्रार्थुया सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दायेन ऐकून घे सॅल्ड्रन आणि जेनिफा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवडतात तशींच एकामेकाच्या प्रितीमोगान तांकां तीर कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससना तोबिताच्या पुस्तकांतलें वाचप तोबियास हांतुरला वयलो उठलो आनी तांणी आपले पत्नीक म्हळें म्हजे भयणी उठ सर्वेस्परान आमची खाकुर्त करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणें केलें आनी विनंती करूंक सुरू केलें तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा तूं सदैव तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनाक आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमोक आनी आदार दिवंक तुवें एवेक रचली ह्या दोगांतावन मनशां कळूक जालें तुवें म्हळें मनशान एकसुर आसचें सारकें न्ही ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया सोरेस्परा कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना भगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां म्हजी आनी तिची काकूट कर आनी आमी आमची उतर प्राय पर्यंत संतोषान संगता जियोवशी कर आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें आमेन आमेन देवाचें उतर सर्वेश्वराची आज्ञा संतोषान पाळ
सांभाळता तो मुनीस भागी. सर्वेश्वराची आज्ञा संतो सांभाळता तो मुनीस भागी. सर्वेश्वराक भिवून चलता तो, ताच्या आज्ञांतय उल्हास भोगता तो मुनीस भागी. ताची संत संवसारान बळवून जातली, नितीवंतांची पिळगी सुबामपणे बाळतली. सर्वेश्वराची आज्ञा संतो सांभाळता तो मुनीस भागी. ताचे घर दंडिर्व्यांनी भरतले, ताचे नितीवंतपण चसनाक सुफळ जातले. आपूण मनीस अंतकारांत एक उजवाड कोसो, तो मोवाळ दयाळ आणि सुगुणी. सर्वेश्वराची आज्ञा संतो सांभाळता तो मुनीस भागी. बरो मनीस दया दाखोवन उसने दिता, तो आपलो धंदो प्रामाणिकपणी चलयता. नितीवन मनीस केदीस हालसोना, तासो उगडास फुटता सदांकाळ. वायट खबर येतना ताका भेभिरांत दिसना. सर्वेश्वराची आज्ञा संतो सांभाळता तो मुनीस भागी. सर्वेश्वराची आज्ञा संतो सांभाळता तो मुनीस भागी. देवानां समोर केलो, तशी आमी एकामेकाचो मोगसो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जो हांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी गलिलेच्या काना नगरी एक लग्न असलें. थंय जेजूची आवय असली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे असलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणलें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. सुदैवाचे शुद्ध आचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे समचे तसले फातरांचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांट पर्यंत भरले.
ताणें तांकां म्हणलें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून बेल्ल्या साकराक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हणलें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलें म्हणटा आनी सयऱ्यांनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमार सोदिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें आसरें जेजून गल्लीच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस ताका सोपंतूंक लागले. देवाचे उतार हे क्रिस्ती मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, थोड्या दिसा आदी आमी बगेंत कुटुंबाचें फेस्त आचरसल्लें. जेजू मरी जुजेचें बगेंत कुटाम. त्या कुटुंबाक बगेंत म्हूण कित्याक सांगतात? कित्याक सांगल्यार तें कुटुंब त्रिंददी देवा बरेंच आसल्लें. देव भगेवंत, त्रिंददी देव भगेवंत. कित्याक बगेंत म्हूण सांगतात? थंय कांयच उणेपण आसना. थंय कसलोच नकारात्मक अंश आसना. सोडधड एकामेका मोग तें आसता. चक्कड रितीचें बरेंपण तें आसता. आनी तसलें बरेंपण, तसलें प्रतिबिंब बगेंत कुटुंब जावन आसलें. मोगाचें न्हू, आमकां कळीत आसा बगेंत कुटुंब कशें आसलें म्हूण. बगेंत कुटुंबांत सांजुजे त्या कुटुंबाची जतन घेतलो आनी त्या कुटुंबाचो मोग सांजुजेक आसलो. मोरी तशेंच एका आवयन कितें करूंक जाय तें सकड करताली. आनी जेजू आवय मर्याद दिवन तो आसलो आनी काम करता आसतलो. अशें तें कुटुंब एक बगेंत कुटुंब जालें. हर एक कातोलीक कुटुंब असलेंच आपोवणे हर एक कातोलीक कुटुंबाक आसा. हर एक कातोलीक कुटुंब भगवंत कुटुंब जावंक आसा. त्रिंददी देवाचें प्रतिबिंब जावंक आसा. मोगाचें न्हू, आज शेल्ड्रन आनी जेनिफर तुमकांय असलेंच एक आपोवणें देवान दिलां. तुमची मुगली जिणी, तुमचें कुटुंब भगवंत जावंक आसा. तुमचें कुटुंब भगवंत वा पवित्र जायचें जाल्यार खंडी जावनी तुमच्या जिणयेंत थोडे विशय आसूंक आसात. पयलीं जावन मोग तुमच्या कुटुंबाचो फावंडेशन जायचें. तळहादीन सांगता फावंडेशन जायचें. मोगाचें मोल कितें म्हूण कळचें जाल्यार ताच्या विरुद्धचे शब्द द्वेश, प्रतिकार ताचे विशयांत कळीत जायचें. द्वेश आसल्यार कितें जाता? द्वेश आसल्यार थंय सोड आसना, त्याग आसना. बदलाक कितेंय केल्यार सुखच दिसता. तें बसल्यारी तोंदरे, उबे रावल्यारी तोंदरे, कितें कशें आसल्यारी तोंदरे. पूण मोग आसल्यार कितें जाता? मोग आसल्यार ओडना. कशें आसल्यारी सुदारता आमी. हें उणेपण आसल्यारी वा कितें आसल्यारी तें होंदाणके वा सोडधड एडजस्टमेंट तें आसचें आमी पळयता. तशें जालें ती मोगाचें न्हू, तुमची जिणी मोग म्हणल्या फावंडेशनचेर आसूंक जाय. थोडे फावटी आमी पळयता दुसरीं भुरगीं जाल्यार त्या भुरग्यांनी कितेंय कशें लोटी केल्यार वा कितें तोंदरे केल्यार आमकां पळोवंक जायना, राग येता. तेंच स्वंत भुरगीं त्या भुरग्यान कितें इल्लें लुटी केल्यार वा कितें केल्यार ओडना म्हूण बघता आमकां. आमी सुदारसिता. कित्याक सांगल्यार ती स्वंत भुरगीं, त्या भुरग्यांचेर मोग आसा. तशेंच मोग काजारी जिणेंत गरजेचो जावन आसा. मोगाचें न्हू, इगर्जेंत आमी एक आल्तार पळयता. पूण तुमच्या कुटुंबा जिणेंत 3 आल्तऱ्यो आसात. 3 आल्तऱ्यो. तुमकां अजाप जावंक पुरो. इगर्जेंत एक आल्तार, पूण कुटुंबांत कशें 3 आल्तऱ्यो. पयलें जावन मागण्याचें आल्तार, दुसरें जावन जेवण ताची आल्तार
आनी तिसरें जावन तुमचें पर्सनल रूम, प्रायवेट रूम सांगता हांव, 3 आल्तार अशें. मागणेचे आल्तार म्हळ्यार कितें? तुमचे कुटुंब वा तुमी सांगता मागचें. मागणें एका रितीन तुमचे जिणेची सकत तुमी कितलें मागतात, कितलें तुमच्या जिणेंत देवाक अवकाश दितात, तितलें तुमची जिणी घट जाता. तुमच्या जिणेंत उणेपण आसना, तें मागणें तुमचें सकत जाता. तशेंच जेवण. आतां मागणेचें सांगचें जाल्यार तें मागणें केदाळाई ताका सारको टायम आमी दिवंक आसा, सारको टायम दिवंक आसा. सबारपट्टी मागणें करता आसतना ताका सारको क्वॉलिटी टायम आमी दिना. त्या मागण्या टायमार दुसरें कामां करचें, रांदच्या कडेन करचें, फोन अशें क्वॉलिटी टायम आमी दिना. जर तर क्वॉलिटी टायम दिना जाल्यार खंडी जावनी देवतावनी क्वॉलिटी वा आमकां कितें मेळचें गी आमकां मेळचें ना. आमी कसलो क्वॉलिटी टायम देवाक दिता, तेच क्वॉलिटी टायमार वा तेच रितीन देव आमकां दिता. कितें आमी देवतान अपेक्षिता तें आमी पयलें देवाक दिवंक आसा, आनी तो जावन आसा मागण्याचो वेळ. दुसरें जावन जेवण. जेवण कित्याक सांगता करूंक आसा? जेवण सांगता करता आसतना तें आमी सांगता बसता आनी एकामेका प्लेट पळयता. प्लेट पळयता आसतना थंय कोणाच्या प्लेटींत उणें आसा, कोणाक चड जेवण जावंक जाय, वा जर तर म्हज्या प्लेटींत इल्लें चड आसा, उणें कोणाक आसा ताका दिवंक जाता. अशें ती आमी एका रितीची सोडतड, एका रितीचे त्याग आमी पळयता. तशें जेवण तुमी सांगात करूंक आसा. तिसरें जावन मगचें न्हू तुमचें पर्सनल रूम. आतां सबारपटी कुटुंबांत भुरगीं आसतात, व्हडां आसतात, थोडे विशीं आमी सांगूंक जायनात. पर्सनल रुमांत मात्र आमकां थोडे विशीं सांगूंक जातात आनी थोडी योजना तुमकां सांगूंक जातात. तशें जालें म्हणटी पर्सनल रूम मस्त गरजेचें जावन आसा, आनी तेंय एका रितीचें आल्तार जावन आसा, तेंय भगेंत जावन आसा. अशें मगचें न्हू तुमचे जिणेंत 3 रितीचे आल्तार आसात. तिनी आल्ताऱ्यो पवित्र दवरूंक आसात. क्रिस्त ती मगच्या भावान आनी भयणीनो विशेश जावन सॅल्ड्रन आनी जेनिफर आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकलें तोबी ताच्या ग्रंथांत तोबियास आनी ताची पतीन तांच्या जिणेंत विशेष रितीचे तोंदरे आसले. तुमी ते सगळो बूक वाचल्यार कळटा. सारस सांगता तेज्या पतीन सांगता साबार जण लग्न जाल्ले, ते लग्न जावन त्या प्रायवेट रुमाक गेल्ल्या वेळार, पर्सनल रुमाक गेल्ल्या वेळार पयल्या रातीच ते मरण पावताले. आनी तोबियास थंय त्या स्त्री लागीं लग्न जाता आनी ताकाय कोणी त्या स्त्री सांगा ताका जर जाल्यार लग्न जाल्यार मरण गॅरंटी आसलें. सैतान ज्यूशी मारतलो. आनी तोबियास कितें करता? आमी मागणें पळयता आयच्या पयल्या वचपांत मागणें करता आनी तें मागणें ताका राखता. मुखार ती पतीन शाश्वत जावन ताजे सांगता आसूंक साध्य जाता. तशेंच मगच्या शेल्ड्रन आनी जेनिफर तुमचे जिणेंत ती सबार तोंदरे, सबार कश्ट येवंक बरो, पूण मागणें कशें तोबियासान मागणें केलें गी ताज्या पतीनेन मागणें केलें गी तशेंच तुमी सांगता मागणें केल्या वेळार तुमचे जिणेंत कितेंय कश्ट येवं दी, कितेंय सवाल येवं दी, खंडी जावनी तुमकां जैत मेळटलें. सांगाता तुमी मागूंक आसा. आनी मागीर एक मगचें ह्या दिसांनी आमी पळयता जाता तितल्या कुटुंबांनी एकच भुरगें कश्टान दोन बारीक कश्ट. पयलींची परिस्थिती कशी आसली, कितलीं भुरगीं जाल्यार संतोश म्हणल्यार आसलें. आज एक भुरगें आसलें म्हणटी कितें जाता? एक भुरगें आसलें म्हणटी त्या भुरग्याचें स्वार्थपण आनी आवय बापायचें त्या भुरग्याक ओवर प्रोटेक्शन सांगता आमी, सड्ड ताका प्रोटेक्शन करचें. तशें जालें म्हणटी तें भुरगीं समाजाक येताना स्वार्थपणांत येता आनी ती समाजी तशी लिस्ट जावची आमी पळयता.
आणि आज समाज कितें जावन आसा कुटुंबांत तशें तें स्वार्थपण समाजान ती आमकां पळोवंक मेळटा. तशें जालें ती जर तर समाज बरी समाज जावंक जाय कुटुंबांत सडीत भुरगीं आसूंक जाय. दर सभा पवित्र सभा आमी पळयता चड चड भुरगीं जावंक प्रोत्साहन दिवचे आमी पळयता. खंडी जावनी तसलो मनोभाव धाराळ मनोभाव उदार मनोभाव तुमचे थंय आसूंक जाय. पयलें आमची आवय बापूय तांकां सडीत भुरगीं आसलें. तशें जालें ती त्या कुटुंबांनी आमी संतोश पळयता. भुरगीं कितलें सड आसतात तितलो संतोश. भुरगीं उणी आसल्यार संतोश उणो. तशें जालें ती कशें देव उदार मन दाखयता देव बरें मन दाखयता तसलेंच बरें मन तुमचें तें आसूंक जाय. उदार मन भुरगीं सड जायचे आनी त्या दाळा तुमच्या जिणेंत नीज संतोश देवाचें आशिर्वाद तुमचें तें आसतलें आनी सदांच तुमचें तें कितेंच उणेपण आसचें ना. मग अशें न्हू हें सकड तुमकां पूण ताच्या उपरांत जर तर तुमची जिणी इतली सोबीत जिणी जाल्या ताका कारण साबार जाण आसात. पयलीं जावन आवय बापूय तुमची सवलती जावन आसलें. काजर जाल्ल्या उपरांत लग्न जाल्ल्या उपरांत तांकां विसरूंचें न्ही. साबारपटी आवय बापायक पयस करचें आनी कोण तुमच्या जिणेंत तुमी आज कितें जावन आसात ताका कारण जालां तसल्यांक पयस करचें आमी पळयता. खंडीत जावनी तसलो मनोभाव तुमचेर आसल्यार जर तर तुमकां बरेंपण कोणा केलां तुमच्या जिणेंत तुमकां आशिर्वादीत कोण जाल्यात तांकां तुमी विसरतात. खंडी जावनी देवाचे आशिर्वाद तुमच्या जिणेंत आसचे ना. तुमच्या भुरग्यान तुमकां जर तर बरेंपण करूंक जाय. कितें तुमी तुमच्या भुरगेतून आशेतात त्या तुमच्या आवय बापायक तुमी करूंक आसा. ती भुरगीं तुमी कितें करतात तें पळयतात. तुमच्या आवय बापायक कशें तुमी मान दितात कशें तुमी पळयतात तें भुरगीं शिकतात. इस्कालांत मात्र न्ही तुमच्या जिणेंत तीं शिकतात. जर तर तुमी हेरांक मान दितात गौरवान पळयतात आवय बापायक मान दितात गौरवान पळयतात तोच गौरव तोच मान तुमच्या जिणेंत ती भुरग्यांक मेळटलो. तशें जालें ती मग अशें न्हू तातूंतलें तुमची सावळी कोण जावन आसली तांची जतन घेया. मग अशें न्हू काना शहरांत पयल्या आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें काना शहरांत पयलें तो वायन तो दाकासरो तितलो बरो नातलो. ताचे उपरांत आसलो तो दाकासरो बरो आसलो. तशेंच मग अशें न्हू तुमचे जिणेंती खंडी जावनी मुखार तुमची जिणी आणकी बरी जाताली आणकी भरोसाची जिणी जाताली. तशें जाल्लें ती देवा तें भरोसा धरा. साबारपटी घासार लग्न जाल्ले कुडले कश्ट म्हणून चिंता पासता. जर तर तुमची जिणी कशें काना शारांत तो बरो वायन जालो की तसोच तुमची जिणी तसलीच जायची जाल्यार खंडी जावनी देवा तें भरोसा धरूंक जाय. मरयेन जेजून कितें सांगलां तशें कराम त्या साकरांक सांगलें तांणी तशेंच केलें आनी बरो वायन तें मेळोवंक साध्य जालें. उणें आसलें भरलें तें तशेंच जर तर तुमी मरयेन सांगलें तें उतार जेजून कितें सांगलां तें तुमच्या जिणेंत करतात. जेजूक तुमच्या जिणेंत अवकाश दितात. तुमच्या जिणेंत उणेपण आसचें ना. क्रिस्त तें मोगाच्या भावनेन भयणो आज विशेश जावन शेल्ड्रन आनी जेनिफर हांचे खातीर आमी मागया. कशें पवित्र कुटुंब त्रिंदती देवाचें प्रतिबिंब जावन आसलें तशेंच हें कुटुंबे पवित्र त्रिंदती देवाचें प्रतिबिंब जावं दी. हें कुटुंबी एक पवित्र कुटुंब जावं दिवन ह्या मिसांत आमी मागया. आमेन. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरस्परान तुमच्या मुखार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वास रावोवंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्याने भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पयस सभेवजीर हांव तुमकां विचारतां. शेल्ड्रन आनी जेनिफर कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात.
वय हांव हांगा येयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय आमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्तच्या आनी ताचे पय सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नसो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देव मुखार आनी ताचे पय सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव सेल्ड्रन तुका जेनिफर म्हजी पतीण म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जेनिफर तुका सेल्ड्रन म्हजो पाती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पय सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपले आशिर्वाद बरों. जें देवान जोडिलां तें मनशान मडिनाये. ह्यो मदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणामन तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. जेनिफर म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. सेल्ड्रन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. लग्नाच्या पवित्र बांदांत एक जाल्ल्या सेल्ड्रन आनी जेनिफर तांच्या खातीर आमी पवित्र सभे ची मागणी आमच्या सर्गेच्या बापा थंय आतां आमी उबारया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्या तुवें भाग्यवान पापा साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान तांकां भर म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व मुखेल्यांनी जेजूची देख घेवन तांकां मेळिल्लो अधिकार बऱ्या कामाक वापरून सर्व लोकांक न्याय नीत दिवंक आनी बरे आडळते चलोवंक तांकां तुजे कृपेन भर म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची सर क्रिस्तांव कुटुंबां भाग्यवान कुटुंबाच्या देखीन क्रिस्ती शेगुणांनी बरोवन क्रिस्ताचो बरो परमळ आपल्या बोवारी प्रसारची बिडारां जायशें कर म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. सेल्ड्रन आनी जेनिफर मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग चडोवन वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे घटसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आयची होकल नवरो सताच्या नितीच्या मेटांनी चलोवंक मोगाचे आनी समाधानाची जिणेन परजळूंक आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोवंक म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्ल्या होकल्या न्हवरेच्या आवय बापयचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेर सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. सस्सच्या आनी सर्व पदवेदार देवा ही तुजी भुरगीं सेल्ड्रन आनी जेनिफर तुज्या आदारार पाती येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यात. तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी.
ताणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिवितांत अडखळींचेर जैत व्हरूंक सरकार सस्तच्या संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं किती सुना ह्या संसारात आमचे मुळे आसा जे कितें आमचे अदीं तुवेंच दिलें होस्तास सिंचे वारे गांवचे पिकां तुजेच दिलें दापोटा zero no Hadlan se gos Gehejine Bapa Kitisna Ya samsara Amche mulle Asa Je kite Amche adi Tu es dile सिंचे वारे गांवचे पिकां तुजेच दिलें दापोटा झुरो हाडला सगळस गेजीले बुमा उडो दाकान सुरो हाडून या फुलां फळां सुवेकांनी समर्पिता जेजू आमच्या सोम्या सगळी भेटोन दिता ताच्या स्मशारतान बदल म्हणून मागता बापा कितें सना ह्या संवसारात आमचे मुळे आसा जे कितें आमची भाव भयणीनो आमी बेठोवचें पवित्र बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मेळ्ळी आमच्या नेक्या भविष्याच्या गांवाक सर्वेस्वर मानून दी प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपतांव ती देणी दयाळपणी मानून घे लग्ना संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी आमच्या भयणीक एकवटायल्याय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वंतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या देव सैमात जेजू सोवे मनशाक वांटो दिवंक येवचलें तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुज्या मायमेचे दायची सर्गी देखून जेजूच्या मरणानी पुनर्जिवानपणा वरवीं एक नवो करार तुवें तुजे परचे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा कणी उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्ना संस्कारांत सुफळखुणा तुवें आमकां दवरली असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एका ताळ्यान आमी गायता Pavit,
सो सर्वेश्वर तो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्वे तुका जय जय सर्वेश्वराचे गावे येता तो सुभागे ओम सर्वे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्तची कुडू आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कुडू तुमचे बसत समर्पोवची तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात Mawarto sogut pargatuya Sumia amiho undo kata anihe asite piyeta itle popito paradisa तुझे मालन करता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी हे सडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी आनी भावर्ती लोकां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाच बरोबर मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन बेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळपणे फकर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरिये देवाची माये संगती ती सपती भाग्यवान सुजे भाग्यवान धर्मदत्ता आणि सर्व खाणे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटोदी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tias Jesu vorbi, tias Jesu sangata, tias Jesu dai, पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सडबंदराची आज्ञा मनान धरून समयान शिकलेले मागणे आता आम्ही सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार होकल नवऱ्याने ती बेगालची लग्न बेसान भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या नवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेले दवर मन सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळसान एक जावन
तुवें दिल्लें काम संवसारा शादी पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूं. तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थ्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें सोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर शेल्डन आनी जेनिफर तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाचो तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरल्यान तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेका दिव आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें खुठाम मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभवर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळा ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेशांक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे जेनिफराक तुज्या शुभाम देण्यानी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सबोव. ह्या तुज्या पुता शेल्डनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जाव आनी करो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळा बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक सांग तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेव ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवड चलयताय सस्तच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक आमी शांती पटोवया. पळयात हो जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सुमया, तुमचे भितर म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो. उंड्या रुपान काळजांत देवू वांकय उजवाड सेर्गीचो. मोगटोचो स्वादी मोवा प्रसूची जिंगेन मोलादी Boa moli, moktoza swadi, boa presruci, jinin moladi, boa moli. Jesu moja karzan petla, uzo tuja mogaso. Unya rupan karzan yebu, Swat serving so
Muktosa swadi Mova prasruci Jingin moladi Boa moli Muktosa swadi Mova prasruci Jingin moladi Boa moli Mujhe खातिर तुम संसार पाइलो मुझा पक्काम खातिर कुसा मेलो त्यागान मोगान जियो उलो दिलो मोगाची गीता साक्षालो मुझे खातिर तुम संसार पाइलो मुझा पक्काम खातिर कुसा मेलो त्यागान मोगान जियो उलो दिलोy मोगाची बीता साक्षालोy जेसु मुझा कांसा सुमिलो सुमो कanta मुझे तेतो जिएता सदा makasawarta Udata chimbordita Sumilo sumokota Mujhe tento jieta Sada makasawarta Udata chimbordita Kalis mojin sumyak tuja mogan zeta Viol vine herta Tujhe sangi ham sankata Sata vaken santa Ulay samya ulay mata Seva ko ay kata Ulay samya ulay akha Seva ko ay kata Sumimo sumokata Mujhe tento jieta Sada makasabanta Udata chimbordita सर्गींच्या बापा सॅल्ड्रन आणि जेनिफा तुझ्या पुतानी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझे लागीं मागता लग्ना संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ओकले नवऱ्याक विशेष आशीर्वादा खातीर तकली बागावची सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसो सर्व पदवेदार देव आपल्या संतोषांत तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्भो देवाचो एकलो सपूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोकार पाठय लग्नाची बी शाबेत सोबे तुझे कृपेत सोम्यात जावतेत पवे लग्नाची बी शाबेत सोबे तुझे कृपेत सोम्यात जावतेत पवे लग्ना बांधायचो तिरुरोंच्या कृपेची केर सोम्या तांचे फाका
so sumyato ilabot Nagnabanda tipot ninyaya Soya Ashirwada sumyadayin patur Lagna chivi Shabit sabi Tujhe kurpe sumyadate pavi Lagna chivi Shabit sabi Tujhe kurpe sumyadate pavi Natasha, Amirali Bisvoye Munkaetso Kojis Devalagin Magdali Igurzamu Kamso Nato Poelite kapelak meuli Zai totim nismogan boli Eka beka viswashirauli